देव बरो दीस दिवं. आयच्या देवाच्या उतरान तुमकां माये मोगाचो येवकार. आयचें पयलें वाचप कलस्कारांक बरयलेले चिटी वेलें आसा आनी लुकाचें शुभ वर्तमान. आनी ताणें तांकां म्हणलें, तर मनशाच्या पुताक सोनवाराचेरूय अधिकार आसा. लूक आवेसवर 6 वळ 5. मोगाळ भाव भयणीनो, सोनवार जुदेवांक एक पवित्र दीस. जेजू बरोबर भोंवतल्या थोड्या मनशांक दिसता की ताचे शीस वो सोनवार पाळिनात पूण, आनी दुसरें म्हळ्यार जी कोणसां तांच्यांनी खावंक जायनात ती ते खातात म्हूण. हांगासर आमी पळयता की जेजू जुदेवांच्या चाली आनी कायद्या आड वचना, पूण हे कोडणेन तो आपूण कोण, आपले मिसांव कितें आनी आपले पाटलावदार कोण ते सोबे माजार दाखोवंक सोदता. जेजू देवाचो पूत, तो जुदेवांचे कायदे आनी रिती संपूर्ण कोत्ता आनी त्यो कोणाकूच जोड जायना जावंक बगर तांच्या बऱ्या पासत वापरूंक तो आपल्या शिसांक शिकयता. आमी जेजूचे खरे पाटलावदार जाल्यार कायदो आनी रिती दुसऱ्यांक खाला उडोवंक न्हय, बगर तांकां वयर काडूंक वापरतले. देवा आमच्या बापा, तुजें उतर मानून घेवंक म्हाका तुजी कृपा दी. सुमिया जेजू क्रिस्ता, बापाची खोशी करूंक म्हाका तुजो आदार दी. पवित्र आत्म्या, जा तूं आमचो आलाशिरो आनी वाट. आमेन. आमचे बरोबर देवाचें उतर तुमी नियाळ्ळें म्हूण देव बरें करूं. आमी परतून मेळोसर पवित्र राव, खुशाल राव.